जाल्यार एक्सपिरियन्स वो काही बोटलू पुट्टा म्हणून आपले बारी जागृतायन आले ते आसा खंय सारकी आमची ओवळे म्हणाली आलय रे शॅम्पेनाची बॉटल ओपन जाता म्हणून बेन दिसले रे जॉयला वय इल्लेशें बेन दिसलें ताका पळयतानाच कळलें म्हाका कितें जावं आज संभ्रमाचे शॅम्पेन ताणें ओपन केला पगतशें संभ्रमाचे केटरर्स आसा न्यू कोंकण केटरर्स बंटवाळ आता तुमच्या सेवेंथ उतरांची भासती टॉने आणि रेशल वयर बसून कशें बघता बरें बघता न्ही गे थंड हवा आसा थंड हव्यार भुमी वैकोटान बसयले बरें जाता खंय टॉने वय आज टॉने आणि रेशल अपुरबायेचो एक लग्न असो बेस्ताने स्वीकार करून हे जोडे ह्या वेदीर सोंपता आज हांव टॉनेकी फाटल्या 15 दिसां पयलें मेळिल्लो आनी रेशलाकी मेळिल्लो म्हाका टॉने आनी रेशला वयशांत सडीत कितेंच गोत्तुना ती बरी भुरगीं म्हणून हांवें आयकलां आनी टॉनेचो भाव आसा हांगासर तूं व्हडलो भाव मो तुजें नांव कितें कॅन्योट डिकोन्ना कॅन्योट टॉने कसो भुरगो बरो भुरगो न्ही तुझ्या की पाप की जोर मुझे की पाप वत्त पाप साहेब ताच्या की पाप जाल्यार तूं चिंत की कितलो पाप म्हणून आनी तुवें आनी एकलो भाव न्ही तुजें नांव कितें स्टॅनी स्टॅने टॉनेक राग येवचे खंयच्या विशयांत ल्हान ल्हान विशया व्हडल्या विशयाक येना तितल्या जाल्यार पुरो साहेबा वाचलो टॉने जैत की रेशला ल्हान ल्हान विशय मात्र जैत की व्हडल्या विशयाक कांय टेन्शन करनाका व्हडल्याच विशय उलयता चेडे माय जुलियन माय टॉनेक तुमी बरें करून वागयला न्ही गे टॉनेक तूं कितें म्हणूंक अपेक्षीताय एक बरो भुरगो जावंक अशें येता टॉने बरो भुरगो जाला हांगासर रेशलाचो हाती धरला न्ही गे ओके कितेंय जावं मलगड्यांची जाप बरी आसा आनी रेशला वेशांत म्हाका इल्लेशें कळीत जाय दटो रेशलाचो भाव न्ही तूं वय रेशलाक खंयचे हव्यास चड ताका लायक जावचे डान्सिंग सिंगींग सिंगींग न्ही गे तुका एक्टींग ते सिंग करता वो एक्टींग करता न्ही गे घरांत दादोस कायत आमची लिनाबाई तुका रेशल मस्त मोगाचें न्ही गे अरी एका कामान तुका सुदारचून व्हरता मो
नेंगी सदां ही दोगांय कुजनांत आसतात. कितेंय जावं मगाचे न्हू आज टॉनी आनी रेशाला विशांत तांच्या कुटुंबांत तुमी आयकलें आनी तांची वळख तशेंच झळक करून दिवंक तांकां उल्हास पटोवंक अभिनंदन पटोवंक एक माणेस्त आसा गूण चिंतपाचो तो आनी गांवांत बचपे फिरगजेचो एक्स पर्सनल एग्जिक्युटीव मुंबय आनी बागदाद इराकांत वावर ताणें केला. स्टॅनी डिसूजा बचपे लेखने नांवान सबार बरपां कोंकणी कन्नडा इंग्लीश पत्रांनी वेबसायटांनी लेखनां विनोद आनी 100च्या की चड अंकांना पायस ताचें जाल्यांत. बचपे फिरगजेचें पत्र आमचे शेताचो लगभग 7 वर्सां संपादक जावन सेवा ताणें दिल्या. विनोदाची 2 बूक हांव ते आनी ती आनी संतोशाची खबर प्रगट जाल्यात. ह्या माणेस्ताक वळ्यांच्या मोदेगांत हांव वचून मेळ्ळो आनी ताचे लागीं उलयलो आनी इतलें पुरो सांगल्या उपरांत तुमकां कितें जाय हो एक मनेस्त गूण चिंतपाचो म्हणून हांवें उडल सांगलें आनी दुसरो कोणूच न्ही आमचो मोगाचो स्टॅनी डिसोजा तुमकां आमी सगळ्या वळ्यांच्या तर्फेन मोगान ह्या वेदेक स्वागत करता. ह्या जोड्याक बरें मागच्याक. देव बरें करूं तुका विन्सी बनपूळ. पयल्या मिलनांत भेटली नयना जमली एकाच किणान दोगांची मनां. रेवेर बरयल्लीं नांवां धुवन गेलीं लारांनी रोंबयलीं मारनां ससनाच्या ससनाक आपल्या काळजांनी. वय आमच्या सर्वांच्या मुखार ह्या वेळी हिंस एकामेका भेटल्लीं काळजां मनां आज वकाल रेशेल अनिता नवरो टॉनी मॅन्युअल थोड्याच घडयां आनी लग्नाच्या सक्रामेंतान मोगाच्या मंदामेंतान पतीन आनी पती म्हणल्या वज्रबंदांत एक जालीं सुखांत तशें दुखांत. टोनी आनी रेशेल हांची एकामेका वळख पयले फावटी टोनी आपल्या मामाच्या दुयेक भेटूंक गेल्या वेळार जाल्ली म्हणलें कळून येता. तें कशें म्हळ्यार रेशेल हाच्या मामाच्या दुयेचे इश्टीन आनी त्या घडये एकामेका लायिल्ली दिश्ट जाल्ली वळख आज लग्नाच्या सक्रामेंतान घट जाल्या. देवादीन लिना वेरोनिका बायांनी ही सैरेक पसंत केल्ली आनी घट केल्ली म्हणलें आयकूंक मेळ्ळां. आज देवादीन लिना बायेची आनी देवादीन ताच्या पप्पाची विस्नार आशिर्वादां निजाकी ह्या जोड्यार जेवतलें तें खंडीत. आज टॉनी आनी रेशेल ह्या घडये आपल्या काळजान उमाळून येवच्या संतोशान ही दड्या आनी दडयेसांगी तांच्या उडासान उरच्या आसलेल्या जिविताच्या वरच्या दिसाक हांगासर आयतीन जाल्यांत. हे मिलान कुटुंब संबंद रचता. आज एका नव्या कुटुंबाची बुन्याद पडटना हाका कारण जाल्लीं 2 कुटुंबां जावन आसात. फाल्दा आनी फिरगजेचें डिकुन्ना कुटुंब आनी केलाराय फिरगजेचें डिकुस्ता कुटुंब. आयच्या ओकलेच्या कुटुंबा विशीं सांगचें जाल्यार केलाराय फिरगजेच्या रॉकी आनी लिना डिकोस्ता हांकां तेगां भुरग्यांचें देणें. मलगडो चर्को आनी उपरांतलीं दोगां चेडवां भुरगीं. वळख सांगतना दयेकन उबें रावचें. मनेस्त रॉकी डिकोस्ता सबार वर्सां जावन संत उद्यम रॉयसन प्रिंटींग प्रेस निर्मार्गान चलोवन आसा. मनेस्तेन लिना डिकोस्ता घर सांबाळून आसा. मलगडो फोत हो रॉयसन B.Com शिकप संपोवन आपल्या बापाय संगी वावर करन आसा. दुसरें रॉयलीन अलंगार फिरगजेच्या उर्बन रॉड्रिगस कडेन लग्न जालां. हांकां वेन जोस्फा म्हणलो तेरको भुरगो आसा. आयचे मणीक वकाल रेशेलान MBA शिकप आपणायलां. अल्फा फूड्स प्रायवेट लिमिटेड मँगलोर हांगासर HR एंड डायरेक्टर जावन वावर करन आसा. तुमकां सर्वांक अभिनंदन आनी उल्हास फटयता. आतां न्हवरे केल्या कुटुंबा विशीं सांगचें जाल्यार फाल्दा आनी फिरगजेच्या देवादीन जेम्स आनी देवादीन लिना वेरोनिका डिकुन्ना
हांकां 5 चरके भुरगे जे देणे मलगोडो पूत रॉनी देवादीन जाला. दुसरो कॅनोट कोडयाळान इलेक्ट्रीक कॉन्ट्रॅक्टर जावन वावर करन आसा. हाचें काजार प्रिती कडेन जाला. हाका सियोना आनी ॲसना म्हणले दोगां चेडवां भुरगीं आसात. आनी ॲसर म्हणलो चरको भुरगो आसा. तिसरो डॅनियल 12 वर्सां जावन दुबयन कामार आसा. हाचें युवा कडेन काजार जाला. हांकां डिओन आनी ड्वायन म्हणले 2 चरके भुरगे आसात. चवथो स्टॅनिंग सान लुईस कॉलेजीन अकावंटंसीच्या कामार आसा. हाचे एनसीटा कडेन काजार जाला आनी हांकां सेर्वीन म्हणलो चरको भुरगो आसा. निमानो हँडसम डॅसिंग नवरो टोनी हांगासर शिकप संपोवन सुमार 7 वर्सां जावन दुबयन कामार आसा. हो प्रिसिशन प्लास्टीक कंपनीन लॉजिस्टीक एसिस्टंट सुपरवायझराचे कामार आसा. तुमकां सर्वांक अभिनंदन उल्हास पटयता. टोनीक हांव सबार तेंपा जावन वळखून आनी उलोवन जाणा. हो एक उक्त्या मनाचो व्यक्ती म्हणयेत. रिशेल बऱ्या सेगुणान वाडिल्ली चली जावन आसा. टोनी आनी रिशेल तुमी दोगांय कामार वचून बऱ्या फुडाराची बुन्याद येदोळूच पडला. हें तुमकां तुमच्या मुखल्या जिवितांत आदार जावं. जिवीत तुमचें शांती समाधानान मुखार वचूं. तुमची आशा आत्रेक सुफळ जावं. तुमची सोर सपनां जारी जावन दीत. ह्या दिसाचो उडास तुमच्या काळजान मोगास जावन उरोवन दी. आज तुमच्या काळजान उमाळ येवचो मोहक आनी संतोश तुमच्या जिविताच्या तृप्तेची सुरवात जावन दी. टोनी आनी रिशल काजारांत प्रमुख जावन 3 संगती गरजेच्यो. पयलें आपल्या संगतपणाचो उडास केदाळय दवरचो. दुसरें एकामेकाक बक्षुचें. तिसरें खंयच्याय वेळार एकामेकाचो सांगात सोडिना जावचें. तुमी आस्तान उडास दवरचो. तुमच्या काजाराचो बसवण्यो तुमच्या बऱ्या वेळार मात न्ही बगार कश्टांच्या वेळार जारी करचो चड गरजेचो. टोनी आनी रिशल तुमी एकामेकाक बऱ्यांतलें बरें दिवंक प्रयत्न करचें. तुमची काजारी जिणी समजणेन सुस्निकायेन देखी बरीत आदरसून सुदर्सून संतोशान बरोवन दी. वाडोवन दी. फुलोवन दी. फरजळोवन दी आनी तुमकां बऱ्या भलायकेन दवरून दी. सर आमी वायनाचो ग्लास उबरया. आयच्या ह्या बागी दिसा म्हज्या आनी सर्वांच्या तर्फेन हांव तुमकां उल्हास दितां. बरें मागतां. बागी नवें वर्स मागतां आनी चियर्स म्हणटां. तुमकां सर्वांकय बागी नवें वर्स मागतां. देव बरें करूं. थँक्यू. आणि रेशल टोनी हांगातावन हांगाच रावताय की या थंयसर येताय विच इज कम्फर्टेबल थंयच येताय न्ही गे. टोनीक इल्लेशें वॉक करचें खंय. तशें आज टोनीचें काळीज परत्या संतोशान आसा. कित्याक ताच्या बगलेक रिशेल आसा. न्ही रिशेल आज ह्या तुमच्या परत्या सुवाळ्यार तुमकां सर्वांनी बरें मागलें. आनी आज टोनी तुमचे लागीं उलयता खंय. जें कितें उलयता टोनीचीं काळजांची बगनां तुमी आयकुयात. अर्गां दिता धन्यदेवाक. आयचे दीस म्हाका आनीक रिशालाक फावो केल्ल्या खातीर. आज आमचे रेस्पेर केल्ल्या मनादेक बाप GW वास तशेंच आमचो विगार बाप विन्सेंट विक्टर मिनेजस आनी केलराय विगेचो सहायक विगार बापांक आनी सर्व सेर्यपात्रांक हांव काळजान हांव उपकार पाठयतां. हांव आज उडास हाडटां देवादीन जाल्ल्या म्हज्या पप्पा मम्मीचो आनी भाऊ रॉनीचो. तांकां आत्मेत हांव असनाचो विशय मागतां. हांव काळजान हांव उपकार बावरतां म्हज्या भावांचो वनियांचो तशेंच रिशलाच्या पापा मम्मीचो भावाचो आनी ताणें दिल्ल्या मोगाक आनी सहकाराक.
म्हाका फाटीं दिल्ल्या पदर मदरींचो, बापू मोशांचो, मामो मामयांचो, भाऊ भयण्यांचो, काजिनांचो, इश्टाचो आनी सर्व कुटुंबादारांचो. आमच्या मुखल्या जिवनाक बरें मागिल्ल्या स्टॅनी डिसोजा बचपे तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच कार्यासो एमसी विन्सी बंटोळ तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. समेस्तांक देव बरें करूं. मुंबयतावन आयिल्ल्या सर म्हज्या बाप्पू मावश्यांक आनी सर्वांक काजिन्सांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमचेर मोग दोन आयिल्ल्या तुमकां सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू वन एंड ऑल. कितेंय जावं मुंबय आनी कोडयाळा थंय मस्त मोग आसा खंय. त्या खातीर माण्याची ओवळी सबार हांगासर हजर आसात. टोणे आनी रेशलाच्या मोगांत वंठयली जावं. तर आमचे हातांत आशिल्ले ग्लास आमी एकडे बरो उखलून धरया. चीयर अप करया न्ही गे. ओके. टोणे आनी रेशल तुमचे लग्नाचे जेवेत आज काडले हे मॅट शाश्वत सांबाळूंक तसो देव तुमकां आदार दिवन दी. चियर्स. भलायके खातीर वायनाचे ग्लास म्हणटात तेंकां. सरल्यात भुरग्यांक येवन खंय माय हुशार आसा पळय गी. भोंवडेक बाई सरल्यान खंय न्ही गे. बरें सांगलें माय तुवें करेक्ट सांगलें. मामये आनी मामा सांगाता भोवंक बाई सरली खंय कादरी पार्काक गे. यात्तू पार्कान खंय कोलासो ग्रावंड येदें व्हडलें आसा. आनी ह्या कोलासो ग्रावंडाची एक विशेशता 40 टायपाचे फ्रुट्साचे रोक आसात खंय. फ्रुट्स आंब्याचे जैत की 40 नमुन्याचे ते सकयल आसात. कोण ना की वयर दिसनात. कोणी आतां सोरूंक की वचनाका जैत की तो हांगा तसा मनेस्त. आर्थर एका कार्याक तुमी तांकां मेळचे. तुमकां हांगासर तुमचें कार्य करी जाय जाल्यार ताका तुमी मेळयेत. वय आज हे जोडे भोंवडेक बाय सरला मायन सांगलें बरें. आनी तुमच्या मदें गात ते भोंवता. आय रिक्वेस्ट ऑल द कपल्स प्लीज कम फॉरवर्ड. प्लीज जॉइन फॉर अ ग्रँड मार्च वेडिंग मार्च. आणि ह्यो एक ल्हानसो पुरशाव आमी करता हांगासर. प्लीज बंबई से हाय मेरा दोस्त दोस्त हांगासर आसा. म्हणजे सुमधूर संगीताच्या आवाजान हांगासर हे जोडे आपले पावलां काडटा आनी तुमचे संगीती येवंक आशेतात. तुमचो भरपूर ताळयांचा आवाज तांकां दिवया. ह्या तांच्या पुरशावान तुमी सांगात दिया. ताळयांच्या आवाजा बराबर हे जोडे आतां हांगासर वेडिंग मार्च करता. तुमच्या ताळयांचा आवाज दिव्या. भरपूर ताळयांचा आवाज दिव्या. कोण नाही उगेच स्पर्श नाका. ताळयो दिया. Marching in, when the saints go marching in. Oh Lord, I want me to rock the whole night longer. I just met a girl and she's from Willamette, Wanda. I can dance and she can sing. We can rock the whole night longer. Willamette, Wanda. Willamette, Wanda. Willamette, say Willamette, Wanda. Willamette. Coming round the mountain when she comes. She'll be coming round the mountain when she comes. She'll be coming round the mountain. She'll be coming round the mountain. She'll be coming round the mountain when she comes. She'll be riding 6 white horses when she comes. She'll be riding 6 white horses when she comes. She'll be riding 6 white horses. She'll be riding 6 white horses. She'll be riding 6 white horses when she comes.
This is Christmas season, so there isn't any reason we can dance the Christmas polka. Hear the tables ringing, everybody singing, dancing the Christmas polka. This is Christmas season, so there isn't any reason we can dance the Christmas polka. Hear those tables ringing, everybody singing, dancing.